पेडणेच्या कदंबा बस स्टँडाचे काम पूर्ण जावंक ना तरी 2 खेपे त्याचे उक्तावण जालें. 2 खेपे उक्तावण म्हणटकच हो स्टँड बरो चकचकीत आसपाक जाय आसलो, पूण तशें कांय ना. एखाद्रें हॉरर फिल्म शूट करूं येता अशें लोकेशन जावन रावला हो बस स्टँड. पळयात आमचो खास रिपोर्ट. पेडण्याचो बस स्टँड. आता बस स्टँड म्हटल्यार ह्या बस स्टँडाक 2 फावटी इनॉग्रेशन करून अजून हो कंप्लीट जायना. ह्या टायमार आता जवळ जवळ आमी 7 आमी आतां सद्या ह्या हेचेर आसा, प्लॅटफॉर्माचेर आसा. इतलो काळोख आसा की आमी भितर सरता आसतना थोडेशे लायटी बंद आसलेले. आमी भितर सरल्या उपरांत आमी रिकॉर्डिंग केल्या उपरांत लागीं म्हाका दिसता कॅमेरा वयल्यान म्हाका दिसता पळोवन मातशे 1-2 आनी लायटी चालू केल्लेल्यो आसा. ह्या टायमार सांजच्या टायमार ह्या खुबशे लेडीज पॅसेंजर हांगा बस आसतात. आतां हांगा लेडीजांची सॅक्युरिटी केन्ना सॅक्युरिटी दितले, कितें इन्सिडंट जायसर जातले तुमी. आतां 2 फावटी हो इनॉग्रेशन केला. जवळ जवळ 32 कोटी हेचेर मोडले गेले. 32 कोटी मोडून सुद्दां हांगासर कसलीच सुविधा ना. म्हणजे 7 उपरांत हांगा कांयच मेळचें ना. बाकीचे सगळे स्टॉल्स आसा, हे बी दिल्लेले आसा ते सगळी सद्या बंद आसा. कॅन्टीन चालू ना, कांय ना. आमचे महामाय म्हणटा तशें हेचे ऑफिस आसा, कदंबा ऑफिस आसा. त्या कदंबा ऑफिसान एकटोय स्टाफ ना. आमी आत्तां पळोवन येयल्या थंय भितर भायल्यान आमी तेचे शूटिंग केल्लेलें आसा. एकूय स्टाफ दिसना, खंय स्टाफ दिसना. आतां हे कोणा खातीर हो बस स्टँड हा तोच कळना. एक बस स्टँडाचो उपयोग तरी कितें हेंच कळना. तर ह्या जाग्यावेलो आमदार हो डेप्युटी CM आसा बाबू आजगांवकर. ताणेन तरी हांगासर पळोवन ह्या हेची हें करपाचें. हेच्या पयलीं 2 फावटी हेचें इनॉग्रेशन जाल्लेलें आसा. तरी पूण आजून कांयच हें जावंक ना. पॅसेंजर आतां वयता, पॅसेंजर वयता, बसी येता, सगळें जाता. पूण हांगासर कसली सुविधा नासल्या कारणान सगळें कशें चल्ला तें. गोवा 365 खातीर पेडण्याच्या बस स्टँडा वयल्यान संदीप काबुलकर.